भोमा बायपास जाय म्हूण कांय भोमकार आमदार मंत्री गोविंद गावडे हांकां मेळ्ळे. मंत्र्यान तांचें आयकून घेतलें आनी बायपास कित्याक जाय आनी फ्लायओव्हर कित्याक नाका असो प्रस्न केलो. सद्याच्या प्लाना प्रमाण खंयच्याच देवळाचो एक चिरो वचचो ना. संपादन केल्ल्या जमनी परस चड जमीन वचची ना म्हूण मंत्री गोविंद गावडेन उतर दिलें आनी तशें कितें जालें जाल्यार आपूण लोकां वांगडा रावतलो अशें उतरूय मंत्री गावडेन लोकांक दिलां. हांवें तुमकां जो प्रश्न जो केलो पळय न्ही तो बेश्टोच पूर्ण. हांव तुमचे कडेन झगडपाक ना. म्हाकाय बायपास कित्याक नाका तेचें उत्तर तुमचें उत्तर तें म्हजें उत्तर आसतलें म्हणून तुमकां हांवें सांगिल्लें आसा. बायपास कित्याक नाका तेजें म्हाका पयलीं तुमी उत्तर सांगात. कित्याक नाका सॉरी बायपास बायपास जाय हो बायपास कित्याक जाय आनी फ्लायओव्हर कित्याक नाका हेचे दोन प्रश्न तुम्ही म्हाका उत्तर द्या. त्या प्रमाणे हांव तुमकां नंतर म्हजे उत्तर सांगता. हांवें तुमकां सांगलें न्ही रे हे घर नागझरचे वस्पाना हे म्हजे तुमकां परत उत्तर जावन आसा. अप टू तुगेले आन्सर सुद्दां तुवें वयत हे तुगेले कांयच वचना. आनी हो रस्तो जो एक्झिस्टींग हो एक्झिस्टींग रोड आनी तांबडे जाल्ल्या कडल्यान आमी ह्या बॉर्डरी कडल्यान ह्यो जे एक्झिस्टींग जो रोड जो आसा त्या बॉर्डरी कडल्यान आमी 28 मिटर अशें वयता. बरोबर 25 एट एन एवरेज 25 28 थोडे कडेन मेळटा. हांव तुका 28 दाखयता. हांव हायर गोश्टी कडेन उलयता मॅक्सिमम रायट. आनी घर सोडून दी जो रस्तो जो आसा त्या रस्त्याच्या भायर 1 इंच तुमची जमीन वचपाना हे परत तुका हांव सगळ्यांक आन्सर सांगता. मागीर तुमकां बायपास कित्याक जाय सांगा मेरे भुरगे तुमी उलया. पळय हांव आमी तुमगेली घराणें आयकपा खातीर येयल्लो आसा. म्हाका तुमचें कारण हांव सगळ्यांचो आमदार जावन आसा. जशें तुमी म्हजे आसा तसो हांवूय तुमचो आसा आनी तुमकां इल्लो सुद्दां त्रास जाल्लो म्हाका नाका. इतलो तुमी खूब त्रास काडले. तुमी 1 वर्स जालें तुमी अननेसेसरी तकलेन भूत घेवन कोण कितें सांगता तें आयकून तुमी बेश्टेच भडकलेले आसात. थंय तुमी नागझरकराक सांगणें घातिल्लें आसात. तें सांगणें कोणाक घातलें आनी तेजें रिपरकेशन कितें जालें हें तुमकांय खबर आसा. म्हाका इतलेंच सांगा जें तुमचें उत्तर आसतलें तें हांव म्हजे जे सुपिरियर जो कोण आसा तेंच्या मुखार मांडटलो. बायपास कित्याक जाय सातेरी देवळाचो जो विशय जो आसा नारायण देवळाचो जो विशय जो आसा महादेव देवळाचो जो विशय जो आसा आनी सती देवीचो जो विशय जो आसा त्या 1 इंच सुद्दां एक चिरो सुद्दां थंय आलपाना हें परत म्हज्या भूमकार वासियांक सांगणें आसा एश्युरंस जावन आसा. आनी दुसरी गोश्ट तांच्यांनी जो एकाद वेगळेवेगळे विशय काडिल्ले आशिल्ले बरेचशे जाणांनी पयलो ऑलरेडी तांकां अवॉर्ड जाल्ले आसात. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.